तुमची तुम्ही इन्फॉर्म केला पहिले पुलिसांक हांवें फोन केला. हे मर्डर जाला मेला पळय तोय लेबरूच खंय आनी मारून पळ्ळा तोय लेबरूच. दोगी बरोबरूच दिसता ते सोरो पी लागल्या बरोबर शें दिसता म्हाका आतां सांगता त्या प्रमाणे. आनी ते रांदताले थंय. तेंची झगडी कितें जाली तेका कोणाक कांयच खबर ना. सोमतो तो सुरी गळ्यार गळो उचिल्लो आनी तो थंयच्यान सोमतो पळून गेलो. ही घटना 8:30 सुमार कितें जालें? 8, 8:15 8 म्हणटा ते. मागीर तो लेबर मेन तेजे लेबर पळय आसा पळय नजीर म्हणटा तेणें सांगलां तो आयलोच 8 सुमाराक असो धांवन धांवन तेन्नाच्यान तो पळ्ळो त्या आमचो. म्हणजे आतां आमी 10:30 म्हणजे आज 2.5 वरां ताका चान्स पडलो हें जावपाक म्हणजे सारको हें करपाक. पुलीस आयले 10 सुमार. आमच्या वाड्यार म्हाका ही पयलीच अशी मर्डर जाल्ली घटना फर्स्ट टायम. बाटल्यान आमच्या केन्ना मर्डर म्हणून आमी केन्ना जाल्लो असो आयकूंक ना. बट हो मर्डर गळो कापून पळोलो आसा तो झारखंडचो खंय. झारखंडचो आनी म्हयनोभर जालो खंय आतांच तो कामाक आयल्लो. सो हे दोगूय वांगडाच रावताले? बरोबर रावताले खंय हांगासर हांगाच काम करताले. हांगाच दोगूय बरोबर रावताले हांगा. तेंच्या बरोबर आनीक दोग जाण आशिल्ले पळय हांगाच आसा पळय तेंच्या बरोबर. पण अजूनही म्हाका दिसता ते हत्यार मेळोंक ना कितें तरी अजून शोध चालू आसा. तो मेळ्ळ्या शिवाय आतां कांय कळपाक ना न्ही. कित्याक मारलो कितें जालें कितें जालें तो मेळ्ळ्या शिवाय कळपाक ना. पुलिसांक आतां सगळ्याक धाडल्या न्ही ताका हें करपाक रेल्वे स्टेशन बस स्टँड हांगा थंय. इवन म्हाका दिसता सुरी आनी ती कितें आसा ते अजूनही कलेक्ट ना ती कलेक्ट ना हांगा ना ती अजूनही मेळोंक ना ती. न्हू नजीर सुरी मेळ्ळी रे तो घेवन पळो दिसता न्ही. सर तुमी कॉन्ट्रॅक्टर हांगाचे कितें कितें जालें तुमकां कितल्यांक कॉल आयलो? म्हाका 7:45 असो कॉल येयलो. हांव रोकडो धांवन धांवन येयलो कडेन हांगा सोदता म्हळ्यार ना तो तोय गावंक ना तो सगळो पडलेलो. आमी उबारले पयले तेन्ना तो हे जाल्लो आनी रोकडे मागीर 108 कॉल केले अशें. तो तो मेला पळय तो कचरो तोडपी. तो तुमच्या वांगडा कामाक आशिल्लो? हांगा आसता केन्ना नासता तो म्हळ्यार कचरो बाटली किटली उबारपी तो. ते केन्ना हांगा येता जेयता म्हळ्यार आमी उगी रावताले तेका. आनी हो तेजो वांगडा ते वांगडा रांदताले दोगूय जाण. रांदून रांदून तेंची दोगूय सोरो पिले दोगूय जाण नुस्तें रांदलेलें आसा थंय सगळें नुस्तें आसा थंय आनी सगळें नुस्तें लीप केल्लें आसा फ्राय केल्लें आसा दोगूय पिल्लें आसा. आनी तेन्ना कितें जालें तें आमकां खबर ना. आमी येवन पयलें तें मागीर कळ्ळें आमकां. बट ती सुरी अजूनही मेळोंक ना जी मारून? आमी कांयच पळोवपूच ना तेका. पयलें म्हळ्यार आमी पयलीं 108 फोन केले मागीर पुलिसांक इन्फॉर्म केलें. ओके तुमकां 8 सुमार कळ्ळें दिसता. बट म्हाका एक सांगा जो मनीस आसा लेबर कोण एक्चुअली तुमचे दोगूय लेबर काय एकटोच लेबर तितूंतलो? म्हणल्यार ते दोगूय जाण फ्रेंडूच ते. हां म्हणजे लेबर कामाक तुमच्या वांगडा कॉन्ट्रॅक्टरान आसता? हांगा करतालो तो डिटेल घेतला हांवें कामाचें कितें आहा तें घेतलेलें आहा. आनी तो दुसरो तो मेला पळय तो हांगा बाटली किटली उबारतालो केन्ना केन्ना ताका घेवन येतालो तो. बट म्हाका जो मारून पळ्ळा तेजें नांव कितें? अरविंद. अरविंद कितें तेजें? अरविंद तेजेर दिला हांवें. अरविंद तिवारी काय कितें? हय दिला डिटेल दिला. ओके आनी मेला तेजें नांव कितें? जॉन. जॉन. जॉन सरनेम कितें आसा? सरनेम कांय ना तो आतां आली. बाटली पिराय कितें आसतली दोगांची? वर्सां कितली आसतली? तेजी आसतली एक हेजी एक 32 तेजी एक 35 अशें आसतलें. मारला तेजी 32 आसतली. हय मारला तेजी. आनी मेला तेजी? मेला तेजी 31 आसूंक शकता. 40 40. ओके ठीक आहे. तुमचें नांव कितें म्हटलें? नजीर. तुमी कॉन्ट्रॅक्टर सायटीचे? ओके.